डिजिटलायज जावपाची गरज आसा. कित्याक यंगस्टर्स येतात नाजाल्यार भायले येतात, ते आमी स्टॉप करपाचो 100% प्रयत्न करतले. हे आमकां नाका. आनी ह्या विशयाचेर हांव फूल तुमच्या वाटेन, म्हणजे एंटायर कोस्टल कडेन टॅक्सीकार भाव आहा, तेंच्या वाटेन हांव ओपनली रावतलो. म्हणून हांवें मिडियाच्या हेचेर तेंच्या फुड्यान सुद्दां हांव क्लियरली आहा. म्हज्या एकाच स्टँडाचेर एप भायले एग्रिगेटर आहा, भायले एग्रिगेटर, हांव क्लियर सांगता, भायले एग्रिगेटर हेंच्यानी हांगा येवन स्थानिकाचो, आमच्या टॅक्सीकारांचो धंदो काबार करचो. सो इतलेंच सांगता तुमकां, कित्याक हेचेर आनी चड भाशा आनी भाशण करपाची गरज ना. म्हाजो क्लियर स्टँड आहा, तो हांवें सांगलेलो आसा. सो don't वरी, तुमचो आमदार तुमच्या वांगडा. आयज आमचे मुर्दूचे जे लोकल टॅक्सी ड्रायव्हर आसा, त्या सगळ्या भावांनी आमच्या आयज एक बारीकशी मिटींग दवरली. जी सरकारान नोटिफिकेशन जे गेजेट काडला, तेजेर आमच्या ऑनरेबल आमदाराक आयज तेंच्यांनी ऑब्जेक्शन लेटर दिला. तेंचें इतकेंच म्हणणें की तांकां तेंच्यांनी अशें सांगलां की जे एग्रिगेटर येतले, जो सस्टेन करूं शकना गोंयांत आनी जे लोकल आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर आसा, तो तेंचो जो जो पारंपारीक बिझनस पयलींच्यान जो चलता, त्या पद्दतीन चलतो. कारण सरकार फाल्यां कोण तरी एग्रिगेटर हाडटले आनी सरकाराचें कशें आसा, आयज सरकाराक अशें दिसता की मे बी अशें दिसत, कारण जो भुरगो आपूण टॅक्सी ड्रायव्हर स्वता म्हणून जो जोडटा, तेजेर खंय तरी तांकां एक तांकां अशें दिसतात की आमचे लोक, आमचे जे भुरगे आसा पळय, ते सुबेज जोडटात. तेच्या खातीर तेंच्यांनी एक प्रायवेट जी कॉपरेटीव हें आसा, कंपनी आसा, त्या कंपनीन ते इनवॉल्व करपाक सोदतात. ते एक्चुली चुकीचें. कारण म्हाजें वैयक्तीक मत आसा सरपंच आसल्या कारणान की जे आमचे टुरिजम इंडस्ट्री गोंयांत चलता, ती गोंयांत टुरिजम इंडस्ट्री वाडोवपाक जर कोण ब्रँड एम्बेसेडर आसात जाल्यार ते टॅक्सी ड्रायव्हर आसात. एक खंयचो तरी एग्रिगेटर हाडून प्रायवेट कंपनी हांगा तेंचेर बाबड्यांचेर जे भुरगे 20-25 वर्सां जे भुरगे काम करतात, जेन्ना शिकोन जेन्ना भुरगे आमचे स्वताहून जे काम करतात, कारण आमच्या गोंयच्या सीएमाचो एक म्हणणें आसा, स्वयंपूर्ण गोंय. स्वयंपूर्ण गोंय जातलें जाल्यार जेन्ना लोकल भुरगे आसता, तांकां जर तुमी प्रोत्साहन करीत जाल्यारूच जातलें. जर लोकल टॅक्सी ड्रायव्हरांक तुमी आतां डिमोट करपाचो प्रयत्न केला जाल्यार स्वयंपूर्ण गोंय जान करपाचें कितें आसा? जर डिजिटल गोंय, डिजिटल इंडिया म्हणटा, ह्या गोश्टीचेर खंय तरी आमच्या लोकांक जेन्ना वयर काडटले, तेन्नाच आमी डिजिटल जातले. जे इकॉनॉमीक वायज खंय तरी खंयची तरी एक कंपनी येतली आनी ताका जर तुमी वयर काडपाक करतात जाल्यार आमचो मोरजे गांवचो एज अ सरपंच हांव तेंच्या वांगडा सदांच आसतलो आनी सदांच तेंच्या सपोर्टाक आसतलो, कारण